भ्रष्टाचारी म्हणून ताचेर केस फायल जाता आणि कालांतरान फुडें ती केस चलता ताका अरेस्ट जाता आणि त्याच मंत्र्याक किंवा त्याच आमदाराक परत जो कंप्लेंट फायल करपी पक्ष आसा किंवा जो नेतो आसा तोच ताका परत पक्षांत हाडटा. मनोहर पर्रीकर हांणी एक केस फायल केल्ली. ती केस अशी की वीज सवलत पाविनून ही गैर पद्दतीन दिल्या, इलिगल पद्दतीन दिल्या. ताका लागून आमच्या राज्याच्या एक्सचेकराचेर म्हणजे तिजोरेचेर साधारण 4.5 कोटींचो बोजो पडला. नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत आसा. इश्टांनो, राजकारणात खूप असे वेगवेगळे तरेचे विरोधाभास असता, म्हणजे कॉन्ट्रडिक्शन्स. म्हाका दिसता की फाटले जर काही वर्सांचो जर आमी एक आढावो घेतलो जाल्यार देशाच्या राजकारणात ज्यो काही नवीन गजाली जाल्यो ताची सुरवात, बऱ्याचशा गजालींची सुरवात ही गोंयांत जाली. खास करून डिफेक्शनां जी पक्षांतरां जाली ताची सुरवात ही गोंयच्यान जाल्ली आणि फुडें ती पक्षांतरां इतली मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागली की मागीर देशांत ती पक्षांतरां सुरू जाली, ती आजूय सुरू आसा. अशेंच एक घटना जी जाका आमी कॉन्ट्रडिक्शन म्हणपाक शकता ती अशी की एका आमदाराक भ्रष्टाचारी म्हणून ताचेर, एका मंत्र्याचेर भ्रष्टाचारी म्हणून ताचेर केस फायल जाता आणि कालांतरान फुडें ती केस चलता ताका अरेस्ट जाता आणि त्याच मंत्र्याक किंवा त्याच आमदाराक परत जो कंप्लेंट फायल करपी पक्ष आसा किंवा जो नेतो आसा तोच ताका परत पक्षांत हाडटा आणि परत ताका मंत्री करता. हो सुद्धा विरोधाभास. तुमकां कळ्ळें आसतलें हांव कोणाच्या बद्दल उलयता तो. मॉविन गुदिन्हो. मॉविन गुदिन्हो हांचेर 1998 वर्सा मनोहर पर्रीकर हांणी एक केस फायल केल्ली. ती केस अशी की वीज सवलत पाविनून ही गैर पद्दतीन दिल्या, इलिगल पद्दतीन दिल्या. ताका लागून आमच्या राज्याच्या एक्सचेकराचेर म्हणजे तिजोरेचेर साधारण 4.5 कोटींचो बोजो पडला, म्हणजे नुकसान जालां. आणि ही केस तांणी CID कडेन त्या टायमार ते आमदार आशिल्ले. काही जाणांनी म्हणलां की ते विरोधी पक्ष नेते आशिल्ले म्हणून. ते विरोधी पक्ष नेते नाशिल्ले. त्या टायमार ते भाजपचे पयले, म्हणजे 1994 ते निवडून आयिल्ले. ही गजाल 98ची. तेन्ना ते आमदार आशिल्ले आणि पोलीस मुख्यालयांत आमकां अजुनूय याद आसा जेन्ना आमी तेन्ना रिपोर्टर म्हणून, पत्रकार म्हणून जेन्ना काम करताले, हे आमी स्वता सगळ्याचो अनुभव घेतला. तांणी ती केस, म्हणजे तांणी जी कंप्लेंट आशिल्ली ती तेन्नाचे SP कर्नल सिंग, जे उपरांत दिल्लीचे पोलीस प्रमुखूय जाल्ले, तांचे कडेन दिली आणि फुडें ताची चवकशी मोठ्या प्रमाणात जावपाक लागली. ताचेर आवाज जालो. राज्यभरांत ताचे वयल्यान खूप लोकां मदीं चर्चा तेन्ना जाताली. पत्रकार मोठ्या प्रमाणात ती सगळी घटना कवर करताले आणि वर्तमानपत्रांतल्यान हेडलायनी जाताल्यो. असो तो काळ आशिल्लो. 2001 सालांत पर्रीकर हांचे सरकार आयलें, म्हणजे 2000 सालांत आयिल्लें. 2001 ही मॉविन गुदिन्होक अटक जाली. ह्याच प्रकरणांत चवकशी जाली आनी अटक जाल्या उपरांत तांच्या घराचेर, त्या पयलीं तांच्या घराचेर रेडय जाली. ती रेडय आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्या. ती रेड मारपी अधिकारी हे आमचे सर्गेस्त फाटीं बेळगांवांत जे जांकां मृत्यू आयलो ते लव मामलेकर आशिल्ले. महेश गांवकर जे SP म्हणून रिटायर जाले उपरांत ते आशिल्ले आणि आमी ताचे एक साक्षीदार. आमी पळयताले रेड कशी जाल्ल्या ती. तांच्या ताळगांवच्या घराचेर ती रेड आशिल्ली. उपरांत मॉविन गुदिन्हो हॉस्पिटलांतूय गेले. ते हॉस्पिटलांत न्हिदून रावले आणि बरे ना म्हणून, आणि उपरांत तांकां बेलूय मेळ्ळो. मॉविन गुदिन्हो वांगडा एक आनी चीफ इंजिनियर त्या टायमा वयले, तांकां अटक जाल्ली. उपरांत ते चीफ इंजिनियराकूय तांकांय बेल मेळ्ळो. हो मनीस उपरांत खुबदां रस्त्या वयल्यान अशी भग्नावस्थेत एक पिशवी घेवन असो चलता आसतना खूब लोकांनी पळयलो आसतलो. ताचेर त्या सगळ्या घटनेचो म्हाका दिसता खूब गंभीर परिणाम जालो आणि अक्षरशः त्या मनशाक आमी अतिशय वायट परिस्थितींत पळयलो. सो अशें सगळे त्या घटनेची ही पार्श्वभूमी. 2000 अटक जाल्या उपरांत फुडें 2007 ताचे चार्जशीट फायल जालें. मे 2007 चार्जशीट फायल जालें आणि तें चार्जशीट जेन्ना फायल जालें तेन्ना मॉविन गुदिन्हो हांणी ताका
चॅलेंजी केल्ली. चार्जशीट कितें आशिल्लें तातूंतले तुमकां जस्ट सेक्शनां सांगता. प्रिव्हेन्शन ऑफ करप्शन एक्ट सेक्शन 120B म्हणजे क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी, म्हणजे एखादो फायदो करून घेवपा खातीर तुमी कारस्थान रचता असो त्या सगळो सेक्शनाचो अर्थ आशिल्लो. आणि ताणें तें चॅलेंज केलें. तांणी हायकोर्टान सांगलें की हे जे आपणाचे चार्जशीट हे केला ते रद्द जावचें म्हणून. हायकोर्टान पूर्ण जेन्ना सगळे बाजू समजून घेतली तेन्ना तांणी सांगलें की तातूंत वस्तुस्थिती आसा, तातूंत तथ्य आसा, सो आमी तें काडून उडोवपाक शकना किंवा ते रद्द करपाक शकना. फुडें माविन गुदिनो सुप्रीम कोर्टान गेले. सुप्रीम कोर्टान बरेच काळ ती कंप्लेंट आशिल्ली, म्हणजे ते जे तांणी चॅलेंज केले ते आशिल्ले. आनी शेवटाक सुप्रीम कोर्टान ताजेर हें दिलें, डिसिजन दिलें की हायकोर्टाचें डिसिजन सारकें आसा म्हणून. सो ती परत केस ही हायकोर्टा कडेन आयली. हें सगळें सांगपाचें कारण अशें की ती केस स्ट्रॉंग आशिल्ली त्या टायमारय. हायकोर्ट जेन्ना सांगता की केसींत तथ्य आसा, म्हणजे ती केस ती तातूंत कितें तरी आसा म्हणून ती केस उबी आशिल्ली. फुडें ती केस तांणी परत ट्रायल कोर्टा कडेन म्हणजे स्पेशल कोर्टा कडेन रेफर केली आनी ती चलताली आनी ताका एक मुदत घालून दिल्ली. शेवटाक आतां सद्या ते राज्याचे परत मंत्री आसा, भाजपाचेच आमदार आनी भाजपाचे मंत्री सरकारांत मंत्री आसा. हो विरोधाभास जो हांव सांगतालो तुमकां आतां मेरेन, तो हो विरोधाभास की जांचेर आरोप जाले. महाराष्ट्रांत अशे तरेच्यो कांय घटना घडल्या की जांचेर खूब मोठ्या हजारो कोटींचे भ्रश्टाचाराचे आरोप जाले आनी फुडें तांकां पार्टींतूय घेतले. आतां ते पार्टींत व्हडल्या पदाचेर म्हणजे सरकारांत मोठ्या पदाचेर आसा. हीच परिस्थिती. हांव अशें म्हणना की माविन गुदिनो खरेच दोशी आशिल्ले काय निर्दोश आशिल्ले. आतां तर कोर्टान तांकां एक्वीट केल्या. कोर्टाक जे सबस्टेन्शियल कितें पुरावे म्हणा किंवा जे बेज हें आशिल्ली ती सापडून आसतली, सो ते एक्वीट जाल्या. पण त्या घटनेची चर्चा खूब जाल्ली मोठी. त्या वर्सा आनी एक अटक जाल्ली, तुमकां याद आसा जाल्यार पळयात. तेन्नाचे सिव्हील सप्लाय मंत्री सोमनाथ जुवारकर हांकांय अटक जाल्ली आनी उपरांत माविन गुदिनोक अटक जाल्ली. आनी ह्यो दोन अटको ह्यो राजकीय सुडांतल्यान जाल्या अशी त्या वेळार चर्चा आशिल्ली. पण पर्रीकरान तेन्ना स्पश्टपणान सांगलें की हो राजकीय सूड बी कांय ना, ह्या दोनूय प्रकरणांत तथ्य आसा. हे सगळें घडटा आसतना मदीं सादारण 27 वर्सां गेलीं. माविन गुदिनोन पयर आपलो जेन्ना स्टेटमेंट दिलो तेन्ना ताणें सांगलें की 27 वर्सां आपण वाट पळयली ह्या दिसाची, म्हणजे आपूण तातूंत एक्विटल आपणाक मेळटलें ह्या आशेचेर आपूण आशिल्लो आनी आपणाक तें शेवटाक मेळ्ळें. आतां हे एक्विटल मेळ्ळ्या उपरांत फुडें कितें असो अशी आतां चर्चा आयकपाक मेळटा की त्या हाका आमी चॅलेंज करतले अशें काँग्रेसीन सांगलां. ते जे एक्विटल आसा ताका आमी चॅलेंज करतले. आतां हे चॅलेंज ते केन्ना करतले, कशें करतले, येवपी आमच्या काळांत आमकां कळटलें. पण आनी एक त्या टायमा वयली एक इंट्रस्टींग गजाल अशी की जेन्ना हें प्रकरण जाल्लें किंवा कथीत प्रकरण अशें म्हणचें पडटलें आतां, तेन्ना प्रतापसिंग राणे मुख्यमंत्री आशिल्ले राज्याचे. आनी जेन्ना प्रतापसिंग राणेंक विचारलें की हें कितें प्रकरण, ते म्हणपाक आपणाक कांय खबर ना, नो कमेंट्स, हे तांचे शब्द आशिल्ले. जे कितें आसा तें तुमी पुलिसांक विचारा, कंप्लेनंटाक विचारा आनी मागीर कोर्ट कितें आसा तें कोर्ट ठरयतलो, आपूण त्या विशयाचेर कांयच उलोवचो ना. सो प्रतापसिंग राणेंनी तेन्ना सरळ सरळ हात आपले वयर काडले. पर्रीकरय ठाम आशिल्ले आपल्या हाजेर. फुडें तांकां माविन गुदिनोच्या बाबतींत कितें साक्षात्कार जालो ते जाणा. पण माविन गुदिनो त्या प्रकरणांत एक स्वच्छ अशें मागीर आसा अशें एक हें सुरू जालें आनी तांकां परत पार्टीन घेतले, जे हांवें तुमकां उदळ सांगलां. सो अशें हे राजकारणांतले हे विरोधाभास जे सतत घडत रावता. आतांच्या तेंपार तर ते खूब फक्त गोंयांतच न्हय जाल्यार पुराय देशांत अशे विरोधाभास खुबशे आमकां दिसपाक लागल्या. माविन गुदिनो हांचे त्या टायमा वयले जे 4.5 कोटींचे तांचेर जो आरोप आशिल्लो, हो आतांच्या तेंपात जर पळयलो जाल्यार हे 4.5 कोटी तशे मोठे न्ही. म्हणजे तो 4.5 कोटीचो भ्रश्टाचार हो तसो मोठो न्ही. आतांच्या तेंपार हजारो कोटीचे भ्रश्टाचार जाता. त्या उपरांत खूब भ्रश्टाचाराची खूब प्रकरणां जाली.
2G स्पेक्ट्रम जाले तातूंतय कांय लोक मागीर एक्वीट जाले आनी अशी. सो हे सगळे जे घडामोडी आसा ह्यो खूब इंटरेस्टिंग. म्हाका दिसता लोकांची याद ही तशी शॉर्ट टर्म आसता, पण कांय लोक हे अजूनय तांकां ह्यो सगळ्यो गजाली याद आसा. आनी जेन्ना मॉविन गुदिनो एक्वीट जाले तेन्नाय आमी उपरांत चर्चा आयकली, अरे एक्वीट जालो मरे, अर्थ असो जाता काय पर्रीकर चुकीचे आशिल्ले काय कितें, काय मॉविन गुदिनो तेन्नाय सारके आशिल्ले आनी आजूय सारके आसा, पर्रीकर तेन्नाय चुकले, तांचो अंदाज चुकलो काय कितें जालें फुडें, की राजकीय हे तातूंत कारण आशिल्लें, अशे सगळेच विशय आतां आमकां आयकपाक मेळटा. आनी ताजेरूय चर्चा खुबशी ह्या फाटल्या सप्तकांत आमकां सगळे कडेनच आयकपाक मेळ्ळ्या. मॉविन गुदिनो आतां फुडें कितें करतले, किंवा ते विरोधक जाणी परत ताका चॅलेंज करपाची जाणी एक इशारो दिला, ते कितें करतले हें आमकां येवपी काळांत दिश्टी पडटलें. पण अशे विरोधाभास हे लक्षांत उरपा सारके आसता. इतलेंच एक सांगपाचो आमचो हेतू आनी एक उद्देश आशिल्लो. हांगाच आमी थांबता. हो एपिसोड तुमकां आवडलो जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. तुमच्या सगळ्या पालवाची आमकां खूब गरज आसा. हो नवो चॅनल गोंयां खातीर, गोंयकारां खातीर आमी सुरू केला आनी गोंयचें कितें हित आसा तें आमी सतत पळयता आनी ह्या फुडें पळयत रावतले. तुमी तुमचे कमेंट दियात आनी आमकां जरूर कळयात की त्या टायमार पर्रीकर चुकीचे आशिल्ले काय मॉविन गुदिनो सारके आशिल्ले काय कितें आशिल्लें. तुमचे कमेंट आमकां आयकपाक खूब आवडटले. आमी ताची वाट पळयता. धन्यवाद.